चुकीचो आरोप जे आहा पळय न्ही रे करीत आसा. परत सांगता म्हणजे हेल्थ मिनिस्टरान काल विश्वजीत हांगा बसला त्यांनी काल क्लियर केला आम्ही फॉर द प्रोफिलॅक्सीस ट्रिटमेंट म्हणून आयव्हरमॅट्रिन विकत घेवंक नाशिल्ली. अजून एकूय हे 22 कोटीचा चुरडा बिरडा जे म्हणटा पळय न्ही ही लोकांच्या मदीं गैरसमज पसरपाचो हो प्रयत्न आसा. आमी खंयसरूच प्रोफिलॅक्सीस ट्रिटमेंटा खातीर आयव्हरमॅट्रिन विकत घेवंक नासली. आयव्हरमॅट्रिन विकत केन्ना घेतलेल्यो जेन्ना आमी होम आयसोलेशन किटात दॅट टायम इट इज एप्रूव्ड बाय द ICMR. हांव परत सांगता तेन्ना तांच्यांनी एप्रूव केल्ली आनी आमचो होम आयसोलेशन किट वीच इज रिकमेंडेड बाय देम ऑल्सो इन अदर स्टेट. ताज्या वेळार डॉक्सिसायक्लिनूय आशिल्लें, आयव्हरमॅसायट्रीन आशिल्लें, विटामीन C आशिल्ली, विटामीन झिंक आशिल्लें, टॅबलेट झिंक ह्यो सगळ्यो तेन्ना विकत घेतलेल्यो. आतां जे आसा जेन्ना ICMRन कॅन्सल केलें सो दॅट ऑन दॅट सेम फायल आय हॅव रिटन आमी ड्रॉप केलो प्रपोजल. त्या खातीर 22 कोटीचे आमी विकते घेतले आनी आतां तेजो हे केलो चुकीचो अर्थ आसा. पयलीं समजून घेवचें आनी मागीर भारत जनांनी बरोवचें त्या विशयी.